Shekanche Pritome Voi Evaksod Gitangaya Meshmoracha Mana Gangayona Gura Uikarat Nau Devachi Utataron Tachi Rengit Rutsungaya Meshvorat Wakana Shekanche Pritome Voi Devaksod Gitangaya Soglyam Tumka Dev Baro Dis Saundeta आयज पवित्र सभा भाग्यवन तोमास धर्मदूत हाची परब समारंभता भाग्यवन तोमास जालो आपोस्ल भारताचो आनीक पात्रोन आमच्या दोनचे फ्रिगोजेचो तर ह्या मिसांत आमी वांटो घेता आसतना भाग्यवन तोमासाची देख घेवन ताचे भाशेन आमी अखंड भावार्थाची मनशां जावंक आमकां सगल्यांक ह्या मिसांतल्यान ताची मजत मागुया. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवी सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं. मोगाळ बाबा भयणो, जेजून भाग्यवन तोमासाक विचून काडलो, आपल्याचो लागशिल्लो पाटलावदार शीज जावंक आनी जी आकारणी भाग्यवन तोमासाक मेळ्ळी ताचे वरवीं ताणें न्हूच आपलेंच जिवीत चिनवसोरणी केली, पूण आपल्याक मेळ्ळो जेजूचो अनुभव दुसऱ्यांक दिवंक तो भारी वावुरलो आनी आमच्या भारतांत येवन ताणें जेजूक परगटलो, जेजू पासत गवाय दिली. आयज ताची आमी देख घेवन जे सुवातेर आमी वावर करता, जे सुवातेर आमी भोंवता, जे आमी वेता थंयसर उमेदीन जेजूक परगटूंक क्रिस्ती तत्वां दुसऱ्यांक आमी दिवंक ह्या मिसांतल्यान आमकां बापाची जाणवाय आनीक बळ मागुया. आनी मिसाची बेग आमच्या जिवितांत अर्थाभरीत जावचे खातीर आमी पातकी मडकून घेवन आमचे चुकीचें देवा लागीं बोगसोणें मागुया. देवाची काकुती कुलो मारून म्हणुया, हांव पातकी सर पळयदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायच्या दानान बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. म्हजो अपराध, म्हजो अपराध, म्हजो अपराध. हे पासत भाग्यवन सदांच सांकवार मरे सगळ्या जिवतां आनी भोगतां आनी तुमकां बाबा भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पा देवा लागीं विनत करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्वेस्पो देव आमची काकूत कर आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. सुमयाक आकलूत कर, क्रिस्ताक आकलूत कर, सुमयाक आकलूत कर. देवाक दिन वाचून बराबर म्हणुया, महिमा देवाक उंच सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टाक संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सर पदा देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिन वाचता, तुज्या तर विबाबा पासत आमी तुका वाखाणटा. सुमया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता, सुमया देवा देवाचे शेळे संवसाराचें पाप काडटाय आमची काकूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचें मागणें आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, भगिवंत धर्मदूता तोमासाच्या परबे दिसा
हे आमचे प्रार्थन दोयेन मानून घे. तुज्या पुताचे शिकोण घेवन आमची खाल जावं गोड आनी भावार्था आड दुबाव आमचेर उपरासता तेन्ना तूंच आमचो भावार्थ सांबाळ. अशें भगिवून तोमासा बरोबर जेजूक आमचो स्वामी आनी आमचो देव म्हूण सदां ओळखूंक आमकां कृपा दी. हे आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तको देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या कोणान जियेता आनी रासवट चलयता सासनाच्या सासनांक. रेमियास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्वाचें उतर म्हज्या कानार अशें सादलें. कुसव्यान तुका आकाच्या आदीं हांवें तुका वळखलो. तूं जल्मचे आदीं हांवें तुका संस्कारलो. राष्ट्रा खातीर प्रवादी कसो हांवें तुका नेमला. हांवें म्हळें सर्वेस्परा पळय हांव उलोवंक नकळो, हांव एक भुरगो. पूण सर्वेस्परान जबाब दिलो, हांव एक भुरगो अशें म्हणूं नाका. हांव तुका धाडटां ताचेशी वच आनी तुका सांगूंक लायता तितलेंच तांकां सांग. तांकां भियों नाका, कित्याक तुजी राखण करूंक तुजें सगळें हांव आसां. उलयता तो सर्वेस्पर. तेन्ना सर्वेस्परान आपलो हात काडून म्हज्या तोंडाक लायलो आनी म्हळें, पळय म्हजीं उतरां तुज्या तोंडांत हांव घालतां. देवाचें उतर हें. तुमचो जबाब जावन दी. सगळ्या संवसारांत वचात आनी शुभ वर्तमान परगट करात. म्हणुया सगळ्या संवसारांत वचात आनी शुभ वर्तमान परगट करात. सगळ्याच लोकांनो देवाक वाखाणात, सर्वय परजांनो लावेक नावाडात. जबाब संवसाराक वचात आनी शुभ वर्तमान परगट करात. वचोल मोगाची ताची तीर कशी दयाळ आमचो देव सासणाक विस्वासी. जबाब सगळ्या संवसाराक वचात आनी शुभ वर्तमान परगट करात. बागिवून पावलून एफेसकारांक बरयलोली चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, तुमी आतां परदेशी आनी परकी न्हय, भक्तांच्या सांगाता तुमी नागरीक आनी देवाच्या कुटुंबांतलीं. तुमी धर्मदंडांचे आनी प्रभाद्यांचे बुन्यादीर बांदलोलें घर आनी तोच क्रिस्त जेजू त्या घराचो पुणश्या संदीचो फातर. तोच हें घर सांबाळटा आनी सर्वेस्पराचें मंदीर कशें वाडयता. ताजे सवें आत्मे उदेशी तुमी देवाचें घर कशें बांदून येतात. देवाचें उतर हें. उद्गाराक सगळीं बिरोवया. सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय जय. सुमी म्हणटा, तोमास म्हाका पळयलोय देखून तुवें विस्वास दवरलोय. पळयनासतना विस्वास दवरतात तीं खरेंच सुभागी. सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय जय. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं. जिवावा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शिव वर्तमान. जेजू आयलो तेन्ना 12 मदलो एकलो जवळो म्हणलो तोमास तांचे बरोबर नासलो. देखून दुसऱ्या दिसांनी ताका म्हणे, आमी सुम्याक पळयला. पूण ताणें तांकां म्हळें, ताच्या हातांचेर हांवें किळ्यांची खुणां पळयल्या शिवाय आनी किळ्यांचे सुवातेर म्हजें बोट घाल्या बगोर आनी म्हजो हात ताचे कुशींत घालिना जायन जाल्यार हांव सोत मानशाक ना. 8 दिसां उपरांत
शीस 9 घरांत असले आनी तांचे बरोबर तोमास. दारां बंद आसतना जेसू भितर सरलो आनी तांचे मदीं उबो रावून ताणें म्हळें, शांती तुमकां. उपरांत ताणें तोमासाक म्हळें, तुजें बोट हांगा घाल. हे पळय आसात म्हजे हात. तुजो हात लागीं हाड आनी म्हजे कुशींत घाल. ह्या फुडें आनीक दुबाव दवरूं नाका, पूण भावार्थ दवर. तोमासान ताका जाप दिवन म्हळें, म्हज्या सुमया आनी म्हज्या देवा. जेजून ताका म्हळें, म्हाका पळयलोय देखून तुवें विस्वास दवरलोय. पळयनासतना विस्वास दवरतात ती खरेंच सुभागी. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हें. मोगाळ बाबा भयणो, कोरोना व्हायरस एपिडेक लागून आयज मनीस घुस्पला आनी घुस्पल्ल्या मनांत कांय जाणांच्या मनांत असो एक विचार येता, खरेंच देव आसा काय? आनी होच विचार एका म्हज्या इश्टान म्हाका केलो. जेन्ना कोरोना व्हायरस एपिडे बाबतीन तो म्हज्या लागीं उलयतना तो म्हणटालो, फादर खरेंच देव आसा. आनी देव आसा जाल्यार बेगीनूच इलाज कित्याक मेवना? जायते फावटी आमच्या मनांत दुबाव येतात आनी असलोच दुबाव बागेवन तोमासाच्या जिवितांत आयलो. जेन्ना ताणें पळयलें जेजू कुर्सार मेलो, पूण त्या उपरांत ताचे बाराबरचे शीस ताका सांगतात, आमी सुमयाक पळयला. आनी असले परिस्थितींत तोमास दुबावता. मेल्लो मनीस कसो जिवंत जावं येता. ह्या वेळार आमी भिरांतीन आसा आनी हे म्हाका कितें सांगतात, सुमयाक पळयला. जेन्ना तो म्हणटा, ताच्या हातांत ताचे कुशींत म्हजें बोट घातल्या बगर हांव ताका सतमानचो ना. पूण तोच तोमास जेन्ना जेजूक पळयता, ताचो ताळो आयकता, तेन्ना आपलें कितें उलयल्लें तें सगळें विसरता आनी म्हणटा, म्हज्या सुमया आनी म्हज्या दोनया. आनी ही भावार्थाची उच्चारणी तो करता. दुबावांतल्यान अखंड भावार्थाचो मनीस तो जावंक पावता. दुबावांतल्यान भावार्थाचें सोत तो सोदून काडटा. आनी ह्याच भावार्थान भरून होच भावार्थ घेवन तो थंयच रावना, पूण ह्या आपल्या सुमयाक आनी धोनयाक परगटूंक आमच्या भारतांत लेगून तो येता, केरला. आनी हाकाच लागून ताका आमी एपोस्टल ऑफ इंडिया, भारताचो आपोस्टल म्हूण मानतात. आनी जरी तर आमी केरला वचत जाल्यार कुरिसमुंडी, मायलाटूर हांगासर हो दोंगर आसा, माउंट ऑफ सेंट थॉमस. आनी थंयसर दिसाच्या दिसाक कितलोसोच लोक हे दोंगराचेर चडून भाग्यवंत तोमासाची मजत मागतात. म्हाकाय सयेग मेवलो थंयसर वचूंक. आनी खरेंच हो दोंगर पळयल्यार भिरांत कशें दिसता. खळपी दोंगर, सुमार 40 आनी 5 मिनटांची ही वाट चलूंक जाय. वयर पावतच
एक वेगळेच तरेचो संतोष, एक वेगळेंच दर्शन थंयसर मेवता. कित्याक ते दोंगराचेर भाग्यून तोमास खंय रावतालो. थंयसर ताच्या मनाक कपेल आसा आनी जंय तो दिमी घालून मागणें करतालो त्या पांयाची निशाणी, पावलांची निशाणी त्या दोंगरार आमकां दिश्टी पडटा. आनी त्या उपरांत आमी जाणात ताका तामिळनाडू, मलयपूर म्हळ्यार थंयसर जिवेशी मारलो. भाग्यून तोमासान जेजू पासत आपल्याचो जीव दिलो. जेजूक परगटूंक तो भिवंक ना. म्हजो समी, म्हजो धोनी हें सोत ताणें उद्गारलेलें, तें सोत ताणें आपल्या जिवितांतल्यान रोगताचो निमाणो थेंबो बारो पर्यान दाखोवन दिलें. आनी हे आपल्या सुम्याक आनी धोनयाक ताणें साक्षी दिली. आयच्या शिव वर्तमानांत जेजू आमकां म्हणटा, पडले नासतना विस्वास दवरतात ती खरेंच सुभागी. दुबावना आमच्या जिवितांत आकांत येता, त्रास येतात, पिडा येतात तेन्ना आमचेर भिरांत येता, मन घुस्पता. असल्या वेळार खरेंच देव आसा काय असो प्रश्न करचे बदलेक, वय देव आमच्या सांगाता आसा, देव म्हज्या सांगाता आसा हें सोत आमच्या कालच्या मनांत आमी रिगोवची गरज. कित्याक आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलां, सर्वेस्पर देव म्हणटा, तूं आवयच्या कुसक्यांत आसनाच हांवें तुका ओळखलो. कुसव्यांत तूं आकाशच्या आदीं हांवें तुका ओळखलो, तूं जल्मचे आदीं हांवें तुका संस्कारलो. धर्मकाल बाबा भयणो, देव आमचो इतलो तर मोग करता जाल्यार आमचो भावार देवाचेर कितलो आसा काय. भाग्यो तोमासान म्हज्या सुम्या आनी म्हज्या धोनया म्हणून आपल्या भावार्थाची घवाय सगल्यांक दिली. जेजू म्हज्या जिविताचो सोमी आनी धोनी काय. तरी परबेंत वांटो घेता आसतना ह्या प्रश्नाक जबाब दिवया आनी 2 दिसाक हेच आमचे जेजू आमच्या जिविताचो धोनी आनी सोमी आमी करून भोव करून कश्टा वेळार, पिडे वेळार आमचो भावार्थ अदीक आनी अदीक आमी मजबूत करूंक हेच भायगोताची मजत आमकां सगल्यांक मागुया. जेजू आमचो सोमी आनी आमचो धोनी हें सोत आमच्या कालच्या मनांत रिगोवया. उबी रावया आनी एकाच देवाचे सोत मारून म्हणुया, सोत मानतान देवाक हे बापा स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रचणारा जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्या. तो पवित्र आत्म्या वरवीं करबे समवलो, आंकवार मरेतावन सोलमलो, पंच त्या ताका ताणें कोस सोंसले, ताका कुटसार सोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, ते सामन्यांतलो जिवून जालो, स्वर्गार चडलो, सय पदा देव बापाच्या उजव्याक बसला. तुयें जिवी आनी मेल्यांची म्हूण सोबी करून घेतलो. सतमानता पवित्र आत्म्याक, कॅथोलीक पवित्र सोबेक, भक्ताचो एकतार, पातकांचें भोगसणें, कुळीचें जिवंतपण, सासणांचें जिवीत. आमेन.
म्हज्या बाबा भयणो म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्वेस्प द्या बापाक मानता तसलें जाव म्हूण मागात हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा आमचे देवा तुवेंच दिल्ली ही देणी आमी तुका भेटयता आनी तुज्या धर्मदुता भाग्यवंत तोमासा वरी जेजू आमचो देव म्हूण ओळखून तुका दिन वाचता आमची बेटवणी मानून घे आनी सर्व दुबावांचेर जैत व्हरून तुवें आमकां दिल्लो बाबाट जोतनायेन सांबाळून आनी ताचे प्रमाणे जिवंक आमकां कृपा दी आमच्या सुमया जेजूची नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं आमची काळसां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदार्थां सासतांच्या देवा सर्व कळ्यान सोडताय आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो आनी आमच्या फायद्याचो तुजी पवित्र सभा पवित्रायची पुणा जावन ह्या संवसारान सदां उरच्या आनी सुर्गीची शिकवण सगळ्या मनशांक परगट करच्या तुवें ती धर्मताचे बुन्यादीर थीर आनी घोट बांदून दवरल्याय देखून आतां विस्वासान आनी व्हडा मोगान निरंतरी आमी तुजें किर्तन करता आनी सुर्गीच्या दरबारां सांगाती संतोशान तुजी स्तुती उच्चारता. पवित्र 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 सर्वेस्पर तूं हे संवसार भरला तुज्या आवय बाबा म्हूण सुर्गीन तुका सय सय सर्वेस्पराची नांवी येता ताका सय म्हूण सुर्गीन तुका सय सय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता सावती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खोशेन कोश्ट मरोन संगवेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनीक म्हळें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर म्हजी. तेच पोरी जेवण तातूंत ताणें काल्स घेतली तो नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनीक म्हळें तुमी समेस घेयात आनी हातलें पियेया ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक करोडाचें रगत पातकाचें बोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनच्या पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासा करात. भावाताचो घोच परगोचुया सुमया जेजू आमी उंडो खाताव आनी कालसितलें पियेताव तितले पावची तुगे भगवान येसूर आमी तुजें मरण परगोडटाव. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करताव आनी हो जिविताचो उंडो आनी सुमणीची काल तुका समर्पिताव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचताव आनी जेजूची कूड आनी रगत सुटिल्ल्या आमा समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या पाप सैवाक लिपनेरी आमच्या विष्णू सैवाक आनी सगळे यात्रिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगात वाडू. कुणाल शाणपणाचो बरोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भयणी बाबांची कापीत कर तांकां ज्येश्ठ गतीन मेल्लें समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारी देवाचे मागीर सांगाचे बागून तुजे जपोती
बागोन दोन दुतान सोड काडून तुका मानवल्यात त्या सगल्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फाव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू तायन, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान, सर्वोद्वेदार बापा, सर्वंगोन आनीक वैभव तुका, सासनाच्या सासना. आमेन. जेजून शिकयलें मागणें सगळीं बराबर आमी उच्चारुया. आमचे बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सगळीच्या सुखाक आनी आमच्या सुमणारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी परमाशनांत रेखता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांनी निश्टय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांत मुळे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबाताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जडची येताय आनी रासभर चलयताय सासनाच्या सासनांक. सुमयाची शांती सदांकाळ तुमचे सवय आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. संवसाराचे पातकाचेले आमची काकूत कर. देवाचे शरीर संवसाराचे ओ जेजू देवाचो पूत, आमचो सोमी, आमचो धोनी, ह्या वेळार जेजू घेवंक तयार जाल्यार सगळीं आमी सुभागी. सुमया ते म्हजे भितरूचे म्हाका फावना, पूण जिका जोतान म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थुया. देवा आमचे बापा, पळय नासतना बाबा दोता ती सुभागी म्हूण तुज्या पुतान आमकां सांगून दवरलां. आमी घेतला त्या क्रिस्त प्रसादांत आमचे पासत मरून पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूची कूड आनी रगत आमी सेवल्यांत म्हूण भावार्थान ओळखून आमी तुका दिन वाचता. भाग्यवंत तोमासाचे विणवणेन आमचे दिसपट्टे जिणेंत आमचो बाबा खरो म्हूण कन्यांनी दाखोवंक आमकां बळ दी म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. पादव्याच्या नांवान, म्हजे यादनीक भावाच्या नांवान आनी म्हज्या नांवान तुमकां सगल्यांक आमी खुशाल बरीत आमचो आस्कारी भाग्यवंत तोमासाची परब आवड येता. आनी देवाचो आशिर्वाद तुमचेर आमी मागता. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं. सर्वेस्प देव बाप आनीक पूत आनीक पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून येयात. अखंड भावार्थाची मनशां जावंक तुमकां धाडटा. देवाचे वड उपकार.